असलेल्याने एकल्याने एक एक देवलेची वाट पेटोवची. आमी सदांचे भाशेन गांवून तेस म्हळें
पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो Praise Jesus Domine Singula puristati et illubis nostri Humore libidini ut mania in nobis virtus tanti esie et caritati Uni doळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी माये वेलांगरी आमचे सायबिणी मागचे जुलागी आमचे पासो ओनी दोळाक वारी
आमचे साहेबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे सायबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे साहेबिनी आमचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे सायबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे साहेबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे सायबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे साहेबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे सायबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे साहेबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Praising Jesus Domine Singulo purestati Es in lume nostri O morali vidiri Ut mania सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे सायबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे सायबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी आमचे सायबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून Oni doळाक वारी माई वेलांगणी
जेजू लागी आमचे पासून ओनी तोळांक वारी माये पेलांकानी आमचे सायबिनी मागशेजू लागी आमचे पासून उनी तोळाक वारी माये वेलगनी आमचे सायबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून ओनी तोळांक वारी माये पेलांकानी आमचे सायबिनी मागशेजू लागी आमचे पासून उनी तोळाक वारी माये वेलगनी आमचे सायबिनी मागचे सुलागी आमचे पासून ओनी तोळांक वारी माये पेलांकानी आमचे सायबिनी मागशेजू लागी आमचे पासून प्रवेश गीत गायन क्रमांक 22 पान क्रमांक 28 हिम नंबर 22 पेज नंबर 28 तुमसावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटांची योगत रयता पोविस्तानान आमकां नवो जीव दिवून तुजी भुरगीं करून आमकां पोवीत केला जीवो जाल्या क्रिस्ताची गुरबी सासरीची वीद आमकां सोडून दिला एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटाची योगत रयता प्रदेशा बाबडीनो आयच्या ह्या पयल्या नव्याण्या दिसा खेरीज भाशेन ह्या मिसार आमी मागुया पयल्या वाड्याच्या लोकां खातीर तेच भाशेन आयज सोलमाच्या दिसा खेरीज भाशेन मागुया एल्टन आनी मॅगी डिसोसा पासत तशेंच आयज जावन आसा कादराचो दीस जॉन आनी जॉनिता हांचो तांचे पासत मागुया नॅन्सी फेर्नांडीसा पासत से आपल्या सोलमाचो दीस मनयता आनी हेर जीं तें सभा आदी भेटयल्यान आनी आयज भेटयल्यान ती मोतीन दवरून आमी ह्या मिसाक सुरवात करुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळ्यांचो तुमचे सगळ्यांचो प्रितीच्या भाव भयणींनो आमच्या जिविताची यात्रा चलतना आमकां जायते आपणावंक दिसता जायते आमकां जाय कशें दिसता जायते पावटी आमची आस
देवाचे खोशये आड वेता, पूण आंकवार मारिया आमकां देवाचे खोशयेक पयलो वयलो जागो दिवंक आयज उलो मारता. मारयेन देवाच्या उल्याक न्हूयस जाप दिली, पूण सदांच संकोश्टान आनी दुखी वेळार पासून देवाची खुशी आपल्या जिवितान करूंक भार घेवंक वावुरली. ह्या मिसान वांटो घेतना देवाचे खुशयेक पयलो वयलो जागो दिवंक आमकां कृपा आनी गोटाय मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांचो घेवंक आयती सोंगच्याक देवा मुखार आमी असोक म्हूण ओळखून घेवया, कित्याक जायते पावटी आमी देवाची कशी पेल्यान दवरून आमी आमची कशी करूंक वावरल्या आनी ह्या उद्देशी आमी देवाक दुखयला आसतली. देखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं खाडसांतान बोगसणें मागुया. आनी सगळीं जाणां बाराबर म्हणया, हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां बावबणेनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मोरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बावबणेनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां तो सासणाच्या शेविताक पावो. आमेन. समाधीच्या मागणेन आमचे सण एकल्याचे मागणे भावार्थान देवा मुखार उबारुया. सर्वेस्वरा आमच्या सर्गीच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडियोत्मेची भलायकी दी आनी नित्या बागेन आंकवार मारयेचे विनवणेन येजिणेच्या दुखांतली आमकां सोडूय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत दिव. तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राज चड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान अब्रामांक म्हणलें, तुजो देस, तुजो घराबो आनी तुज्या बापायचें घरदार सोड आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देसांत वच. हांव तुजे थावन एक व्हड पोरजा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव इतलें श्रेश्ठ करतलो की आशिर्वाद घालपाक लोक तें नांव वापरतलो.
तुजेर आशिर्वाद घालतात तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतात तांचेर हांवूय शिराप घालतलो. प्रिथ्वीवेली सगळीं कुळां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतेलीं. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो आनी लोटूय ताचे बरोबर गेलो. अब्राम हारान गांवांतलो भायर सरलो तेन्ना ताका 75 वर्सां आसलीं. अब्राम साराक आपले बायलेक तशेंच लोटाक आपल्या बाच्याक आनी हाराणांत सगळी गिरेस्तकाय आनी पोरसां जमयल्ली तितलेंय घेवन कानानाचे वाटेक लागलो आनी थंय पावलो. शिकेमच्या पवित्र जाग्यार पर्यंत म्हणजे मोरेच्या शिंदूर रुखा पर्यंत ती भोंवली. त्या काळार त्या गांवांत कानानकार लोक रावतालो. अब्रामाक दिश्टी पडोन सर्वेस्परान म्हणलें, हो देस हांव तुजे संस्थीक दितलो. आनी आपणाक दिश्टी पडलोलो त्या सर्वेस्पराच्या मानांक अब्रामान एक वेदी बांदली. थंय थावन बेतेलचे उदेंतीक आसलेले दोंगरी तालुके पर्यंत तो गेलो आनी थंय ताणें आपलो तोंबू ताणलो. ह्या तोंबूचे अस्तोमतेक बेतेल आसलो आनी उदेंतीक आय. थंय ताणें सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली आनी सर्वेस्पराचें नांव घेवन ताका उलो मारलो. थंय थावन प्रवास करीत करीत अब्राम नेगेब पर्यंत पावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडोपकार. देवाच्या उतराक जबाब दिवंक आमी गीत गावया. गायन क्रमांक 79 पेज नंबर 60. तुज्या वर्त्या नावाक. आमी सगळीं शुभ वर्तमान आयकूंक उबी रावया. गायन नंबर 104 पेज नंबर 74. उतरां मोदें उतर शिवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका परमणे शेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. सव्या म्हयन्यान नासरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या एका नोगरान
देवान गाब्रियल दूताक एके सोयरीक जाल्ले आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाल्ली. त्या दादल्याचें नांव जुजे आसलें आनी आंकवारीचें नांव मारिया. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाची चड आपुरबायेची सर्वेस्पर तुजें सोबें आसा. हें ताचें उतर आयकून मारिया एकदम गाबोली आनी नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हटलें, भिये नाका मारये, तूं देवाची आपुरबायेची. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव ताका दितली. तो व्हड जातलो आनी भोव व्हरतो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. आनी जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक तो राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हटलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलो संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हटलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी बोवर त्या देवाची शक्ती तुजेर सावली घालतली. ह्याच खातीर तूं जल्म दिवची आसाय त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पर नांव दितलो. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन उतार पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांचती म्हणटा ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हटलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून. जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा पोरमोणे. आनी देवदूत तिचे सोशिलो कोडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावणीनो, आयज आमी नियाळ करुया ह्या विशयाचेर मारयेन देवाची कशी पयले वयले सुवातेर दवरली आनी आमी देवाची कशी आमच्या जिवितान पाळूंक त्याच देवाचो आदार आनी कृपा मागुया. प्रितीच्या भावणीनो, आमच्यान आमकां देवाशी सर करूंक जाता जायत जावचें ना. आमकां देवाशी सर करूंक जावचें ना जाल्यार आमच्यान म्हणूं येता देवाची कशी आमच्यान करूंक जाता. एक प्रश्न जायते विचारता, देव व्हरतो आनी आमी किरकोळ मनशां जाल्यार देवाची कशी आमी कशी वळखोंक पावतले. देवाची कशी आमी कशी वळखोंक पावतले. पूण आमी थोडोसो नियाळ करुया धाकटुल्याशा उदाहरणांतल्यान. कोणी एक कारवारची वस्तुरी 10 वर्साच्या भुरग्या सांगाता शी येताली आनी ह्या भुरग्या सांगाता ती खुशालकायेची येताली आनी त्या वेळार ही वस्तुरी गोरबेस जाता आनी एका भुरग्याक जल्माक हाडची आसली. पूण ती जल्माक हाडच्या आदी तिका गमता की तिच्या कुसव्यान सिस्ट आसा आनी देखून ती इल्ली दुखा बरी जाता आनी ती जायत्या जाणांक विचारता हांवें कितें करचें.
डॉक्टरशी वेता आनी डॉक्टर तिका म्हणटा पळय ही जी शिस्त आसा तुज्या कुसव्यान ती तुजे खातीरय बरी न्हय आनी तुज्या भुरग्या खातीरय बरी न्हय. देखून एकूच उपाय आसा आनी तो उपाय म्हटल्यार तुवें ह्या भुरग्याक नायनाट करूंक जाय वो ह्या भुरग्याचो नायनाट करूंक जाय. ती ओस्तरी गरीब ओस्तरी आनी हे सगळें आयकोन जे जायत्यो ताण येतात ते पूण म्हणटा हें दिलेलें देवाचें देणें आसा आनी तें कितेंय जावं हांव तें स्विकारतली, देवाक फुडें घालतली आनी ह्या भुरग्याक हांव सोलमाक हाडटली. आनी देखून ह्यो स्टोरी देवाचेर पातयेवन आपल्या शिवाची पर्वा करिनासतना त्या भुरग्याक सोलमाक हाडटा आनी सोबीत सुंदर भुरगें सोलमाक येता आनी हें भुरगें तिच्या घराब्यान वो कुटुंबान जायती खुशालकाय हाडटा. आयज सुमार हें भुरगें 8 वर्साचें आसा आनी त्या भुरग्या उदेशी जायती खुशालकाय तिच्या कुटुंबान आयल्या. जाल्यार देवाक आमचे शिंसोर करूंक जायना जाल्यार देवाची खुशी आमचे कडेन कशे भाशेन जिवितान दिश्टी पडोवंक शकता वो कशे भाशेन आमच्यान जाणा जावं येता देवाची खुशी. 5 फावडे आसात ताचे उदेशी आमच्यान देवाची खुशी आमच्या जिवितान कितें आसा ती उगडापी जावंक शकता. पयले सुवातेर देवाच्या उतरांतल्यान, कित्याक देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो आनी ताणें आपलें उतर सांबाळलें. शेकितो जेजू क्रिस्ता उदेशी आमचेशी उलयलो. ह्या उतरांतल्यान देव आमकां दिसपट्या जिवितान ताची कितें आमचे थंय येवजण आसा ती उगडापी कोत्ता. तर आमकां जाय हे देवाचें उतर आमी चितान वाचलेलें, आयकलेलें आनी नियाळलेलें आनी तें आमच्या जिवितान आपणायलेलें. दुसरे सुवातेर देव आपली कशी आमचे थंय उगडापी कोत्ता तशा पवित्र आत्म्याच्या देण्या उदेशी. आनी हे पवित्र आत्म्याचें देणें देवान आमकां बावतिस्मान फावो केलेलें आसा आनी क्रिस्माराच्या संस्कारान तिरावणेच्या संस्कारान ताणें आमकां ह्या पवित्र आत्म्याची मोर मारलेली आसा. आनी हो पवित्र आत्मो तो जेजू म्हणटा हांव तुमकां एक शारती पाडयतलो आनी निमण्या वेळार तुमी कितें उलोवचें तो तुमकां उगडापें कोत्तलो. हो पवित्र आत्मो जाका आमी आमचो त्रित्वेंतलो एक सण म्हणटा हांव त्या देवा लागीं ताची जाणवाय मागल्यार खेरीज भाशेन आमकां देवाची येवजण फावो जातली, खोलीत जातली. तिसरे सुवातेर देवाची येवजण आमकां उगडापी जाता ती म्हटल्यार आमच्या दिसपट्या जिविताच्या घडितांतल्यान. आयज जर आमी हांगा आसां जाल्यार देवाची येवजण. आयज जर आमकां हें मीस फावो जाला देवाची येवजण. आयचो दीस आमकां फावो जाला ही जावन आसा देवाची येवजण आमचे थंय. देखीन दिसपट्या जिवितांतल्यान जावं आमच्या दिसपट्या जिवितान घडटल्या दर एका घडीता उदेशी जोडयेक आमकां ती कळोवंक अवघड जाता जायत, पूण हे दरी एक दिसपट्या जिवितांतल्या घडीता उदेशी देवाची येवजण आमकां उगडापी जाता. तिसरे सुवातेर आमकां देवाची येवजण उगडापी जाता ती म्हटल्यार आमच्या सांगाताची येतल्या बऱ्या बुद्धीच्या बरें गिन्यान दितल्या शाण्या आनी जाणवायच्या मनशा उदेशी. पुढे जायते पावटी आमी निराशी जाता, दुखी जाता, पूण होच आमचे मदलो कोण जाणणार शाणो देवाचे बिरातीन जियेतलो आमकां घटाय दिता. अशें करचें न्हय तशें करचें न्हय आनी देवा उदेशी आमकां इल्लें बळ मेळटा आनी ताचे उदेशी देवाची येवजण आमचे थंय उगडापी जाता. आनी सद्या शेवटी देवाची येवजण आमचे थंय उगडापी जाता ते म्हटल्यार आमच्या मागण्यांतल्यान.
कित्याक मागण्या उदेशी आमी देवाशी उलयता, मागण्या उदेशी देव आमचेशी उलयता, अशे उदेशी आमचो संबंद देवाशी थीर जाता. आनी ह्या मागण्या उदेशी देव आमकां आपली येवजण उगडापी करता. नियळ करया बागेन मारयेच्या आनी आब्रामाच्या उदाहरणांतल्यान. पळोवया ही देवाची येवजण करूंक आब्रामाक कितें करचें पडलें. आमी पयल्या वाचपान आयकलां त्या परी उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी आयकलां आब्रामाक देव भासायता त्या देसान वेचचें पडलें तुजें घर, तुजो घराबो, तुजें इस्मी सगल्यांक सोड आनी पयशिल्ल्या देसान हांव सांगता थंय वच आनी हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुजी पिणकान मळबांतल्या नोकेत्रां इतली जातली. बागेन मारीक वच देव आपली येवजण उगडापी करता आनी तिकाय जायते सॅक्रिफीस करचे पडटात. पळोवया कितें आमकां येवजण देवाची आमच्या जिवितान आपणावंक करचें पडटा. पयले सुवातेर ही देवाची येवजण आमी आमच्या जिवितान आपणायतले जाल्यार ओळखूंक पावतले जाल्यार आमकां देवाच्या उल्याक देवाच्या ताळ्याक आमकां कान दिवंक जाय. हे बागेन मारीच्या जिवितान पळयता ती मागणें करताली तेन्ना देवाचो दूत तिका दिश्टी पडलो. आब्रामाक वच देवाचो दूत खेरीत भाशेन देवाचो ताळो आयकूंक आयलो आनी ताणें तो आयकलो आनी आपल्या जिवितान तो सांबाळलो आनी देवाची खोशी ताणें पाळली. आमकां देव हो ताळो आयकूंक आपयता. देवाची खोशी करतले जाल्यार आमकां जायतें जाणूंक आनी सोडूंचें पडटलें. आमची खुशालकाय, आमचें बरेंपण. पुढे आब्रामान आपलो गांव घराबो घर सोडलें आनी पयशिल्ले सुवातेर गेलो. बागेन मारया धाकटुली चली, लग्नाचें उतर जालेलें, तिची कितल्यो तिच्यो येवजणी आसतल्यो, हें सगळें तिका देवाची येवजणे पासत सोडचें पडलें आनी जायत्या कश्टाक फुडो करचो पडलो. शेवट पर्यंत खुर्साचेर तो तिचो पूत मोरो पर्यंत. तेच भाशेन होच देव आमकां दाशी येवजण स्विकारतना आपयता आमच्या कश्टाक फुडो करूंक. जायतें जें आमचें मोतीन बरें तें आमी ताका पाठ करूंक. तिसरे सुवातेर येवजण आमी आमच्या जिवितान आपणायतले जाल्यार मारये भाशेन आमकां ल्हानवीक जावंक जाय. देखून ती म्हणूंक पावली ही जावन आसा हांव सर्वेस्पराची साकून तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे सोबें घडोवं. ही ल्हानविका देवाची येवजण आमी स्विकारता जाल्यार आमकां ही ल्हानविकाय आपणावंक जाय. देवा जावं तुजी खोशी म्हजी सोबें, न्हय म्हजी खोशी. फुडें ही देवाची येवजण आमी स्विकारतले जाल्यार जे भाशेन मारयेक आपल्या पुताक पयली वयली जागा दिली आनी आपलो कुसवो वेदी केली. आपलो कुसवो ह्या देवाच्या पुता खातीर तिणें वेदी केली जाल्यार आमकांय वच देव आपयता आमची काळजां देवा खातीर एक वेदी करच्याक. देवा खातीर वेदी करच्याक म्हटल्यार खेरीत भाशेन आमची काळजां एकामेकाच्या हुस्क्यान पेल्याच्या मोगान भरलेली जावच्याक, आमची काळजां बोगसण्यान भरलेली जावच्याक, आमची काळजां सोंसणिकायेन भरलेली जावच्याक आनी मारये भाशेन आमची काळजां खेरीत भाशेन सेवे चाकरेन भरलेलीं आसोवच्याक. आनी जर तर आमकां ही देवाची येवजण आमच्या जिवितान आपणावंक जाय जाल्यार आमकां खेरीत भाशेन जर हय म्हटलें जाल्यार तें शेवट पोत्यान सांबाळूंक. मारयेन देवाच्या उतराक होयकार दिलो आनी तें उतर तिणें शेवट पोत्यान सांबाळ्ळें आनी आमकां सोणी एकल्याक आपयता अदीक करून आमची
काजारी भाव भयणा हे उतर देवा मुखार दितात सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन आमी एकामेकाक विस्वाशी रावतल्या म्हणून आनी ही दिलेली कबलां ती सांबाळटात. ही देवाक दिलेली कबलां सांबाळटात आनी हाचे उद्देशी देवाची येवजण ती आपल्या जिवितान आपणायतात पाळटात. प्रितीशा भावणीनो, ती पयले वस्तोरेन देवाची येवजण स्विकारून घेतली, कश्टाक तिणें फुडो केलो आनी एका बऱ्या सोबीत भुरग्याक जल्माक काडलें. आब्राहमान देवाची येवजणेन ताळो दिवन खेरीज भाशेन ताणें आपलो गांव सोडलो आनी देवान ताचेर आनी ताचे पिणकेचेर आशिर्वाद घातलो. आनी ताका देखून म्हणटात भावार्थाचो बापूय. आनी भाग्यवान मारयेन हीच देवाची येवजण आपणायली आनी खेरीज भाशेन संवसाराक सोडोनदार जल्माक काडलो. जाल्यार ही देवाची येवजण आमच्या जिवितान आमी आपणायतले जाल्यार तीन वस्तू आमकां गरजेच्यो आसात. पयले सुवातेर आमी देवा मुखार खालती जावं, ही आसां देवाची साकर म्हणून जावं तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजी सोबी. दुसरे सुवातेर ही देवाची येवजण म्हज्या जिवितान हांव आपणायतलो जाल्यार हांवें श्यो वस्तू म्हजे नदरेन बऱ्यो पूण देवाचे नदरेन बऱ्यो न्हय त्यो सोडूंक आमी फुडें सरूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर ही देवाची कशी आमी आमच्या जिवितान आपणायतले जाल्यार खेरीज भाशेन आमचे कान आमची काळजां देवाच्या उल्याक आयती रावंक जाय. हेंच आब्राहमान केलें, हेंच जायत्या सांता भक्तांनी केलें, हेंच भाग्यवान मारयेन केलें. तेंच आमकां करून आनी देवाची येवजण स्विकारूंक आनी ती आपणावंक आनी ती सारती पावोवंक त्याच देवाचो आदार कृपा आनी बोड ह्या मिसांतल्यान मागुया. आमीन. आमी उबी रावया आनी आमची थोडी मागणी भावार्थान भरोशान आनी मोगान देवा मुखार उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी सगळ्या वावराक मिसळ आसतना वेगीत देवाचे खुशेक पयलो वयलो जागो दिवं, ताचे नीत साक्षीदार जावं देवाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी ते आपले परजेक सेवा करतल्या मनीस समाजाचे उदरगती खातीर देव दाखयता ती वाट चलोवंक आनी ह्या वरवीं देवाचे रात विस्तारूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. लैंगिक आनी कौटुंबीक जिवितांत जियेतना स्वताची आनी हेर प्रभाव घातलेल्या वस्तूंची खुशी करूंक संवसारान भुलयतल्या आनी फटयता असल्या वेळार देवाचेरूच थीरपण सांबाळूंक आनी आमचे घराबे उजवाडीत करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. पिडा, संकोश, त्रास आनी निराशीपण आमकां देवाचेर दुबाव हाडतात. असल्या वेळार आमी देवाचेर शीण करिनात जावं आनी अदीक देवाचो सांगात आमकां
आमच्या जिवितांत अनुभव देवाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे घोटावन तुका. आतां इल्लोसो वेळ वगेपणान सारूंक आमची मागणी देवाक भेटोवया. खेरीज भशेन आयच्या दिसा मागुया. वयल्या वड्या खातीर मागुया आमच्या फिगोजींतल्या दोरेका कुटुंबा पासत. मागुया कोरोना पिडेक सांपडलेल्या आमच्या दरेका भाव भयणां पासत. मागुया जेंचे आयच्या दिसा ऑपरेशन आसा ते बरेपणी सारथी पावशाक. मागुया जे कोणी ह्या दिसांनी आमचे कडेन मागलां तांचे पासत मागोवच्याक. आनी आमची मागणी ह्या वेळार ओगेपणान सारून देवा मुखार उबारुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे घोटावन तुका. बो दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांनी केलेली मागणी दोयाळायेन मानून घे. ताचे उद्देशी तीरकोर आमचो बावाड बरोसो आनी मोग क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. भेटवणीच्या वेळार आमी गीत गावया. गायन क्रमांक 145 पेज नंबर 90 निर्मळ भेट उंड्या सोऱ्याची. निर्मळ भेट उंड्या सोऱ्याची सोम्या जेजू निगोळे. ताचे खून प्रेमाच रोगो आणे पोसून आमच्या ओद्या. एकवट करून जेजू बोली आमच्या काळजाची भेट कोता. बाबा मानून घे एकाने तुझ्या मानाक समोर विदा. अशा बाबड्यानो हें मोशें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देवा बापाक मानता तसले सामूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आनी मोहिमेक आमच्या निक्या पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या स्पुतान आंकवार मारयेतान जल्म घेतना तिचे आंकवारीपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यास आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकालीन सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान खोदतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारीपणाची ओडीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्या स्पुताशीत ह्या वय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबा तुजी तर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Bovi, Bovi, Bovi,
Bole tuja wojskowa. Usorgi tukazur. Sorve sporacie nami. Eta sakazur. Usorgi tukazur. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित करून मागता. सांवती आमकां आमच्या सुम्याची सुक्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी करोराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. So good for go to yam. Jesu melo, Jesu jivo zala, Jesu nowianie dolo. Jesu nowianie dolo. Jesu melo, Jesu jivo zala, Jesu nowianie dolo. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां वावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडून रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑल्वीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका तूं प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साकरनी ह्या वयल्या वाड्यांतल्यान मरून गेलेल्या जण एकल्या आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेल्याय जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेळ्ळी तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आनी हांगा हाजीर आसलेल्या जण एकल्याची आनी तांच्या कुटुंबांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुजे दीस सपोती, बागेवन दोन वृता आनी सर्प काल तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं बराबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताची आनी कांय बरोशान उतरिकता तर आमकां आमचे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राज सोडगी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सोम्याचे जेजू क्रिस्ता तुवें तूं शादोवन दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता तर आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या बावटाचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकडून सांबाळ सोची येताय आनी राज सोड चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सुमेची शांती सदांकाळ तुमचे सव्यासो तुमचे सव्या एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. इस जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ओस तो जेजू क्रिस्त ताणें क्रुसार मरण आपल्या बापायची येवजण सारती पावयली आनी शेळयेच्या शेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पाव न्हय पूण तुजे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Postaj maka
प्रार्थुया. बो खोनवाळ्या बापा भाग्यना कुंवर मरीक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते साकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां वावो जाल्ल्या सोडंदराची भक्तीपणे चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें मागता हांव तुज्या पुता शेजूचें नांव फी. सर्वेस्वर तुमचे सव्याचो तुमचे सव्यास सर्पदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्तांव शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. बसूया. प्रतीक्षा बावडीनो खरेंच भाशेन ह्या वर्सा आमी कांय जायरात करूंक ना आनी करच्या ना. देखून चडशे ग्रुपांतले फोटो आयच्या दिसा आसत जाल्यार वॉट्सॅपार घाली नाकात कित्याक आमी हे धाकटुले मागणें सोंपेपणी साद्या आकारान करचें चिंतलां. 2-3 वस्तू उगडास करून दिवंक सोदता. पयले 3 भाग सोडून दर एक दिसा बसोवचे. तिसऱ्या भागार ताणें कोमन्या घेवन ताणें पार्टी वचचें. तशेंच भायर सॅनिटायझर आसा तें सॅनिटायझर भितर येताना वापरचें. बेश्टे हात दवरल्यार सॅनिटायझर हातीन येता आनी येताना नांवां दिवचीं. तुमचीं नांवां कितें आसा दिवचीं. तशेंच मिसां आनी आमी वाचूच्यो ना पूण तुमच्या काळजांतल्यान तुमी जीं मिसां दिल्यान त्या पासून मागतल्या आनी ती मिसां हेर सुवातेर कोणे फादरींक आमी भेटोवंक लायतले जे सुवातेर मिसां नात ते सुवातेर जातलो तुमचो आदार तांकां. तशेंच नव्यानाचो भाग 30 जावन आसा. नव्यानाचो भाग ताचे उपरांत 9 जावंक जाय आनी ताचे उपरांत मीस आनी मिसा उपरांत आशिर्वाद. कित्याक मिसा उपरांत आनीक व्हडलें मागणें ना देखून इल्लें आमी चेंज करया. पयले सुरवात 31 ते उपरांत 9 उपरांत मिसा उपरांत आशिर्वाद घेवन आमी कितें भाशेन सायबिणीची माज दुपोवन तिशें बेसांव करून आमी येतले. तर आमी 9 घेवया. वेलेंकणी सायबिणीक 9 जे कोणाक दिमी घालूंक जाता दिमी घालात जायना बसात आनी मनांतल्यान हें मागणें तुमी म्हणात. ए बो पवित्र आखवारी बो पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवेकतान शेजूची आवय सावंक वेंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळ्ळें. तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटां. म्हज्या मागणेच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश सोडूंक आनी वाडोवंक सोदतां. हे दुखवलेल्यांचे माये तुवें हे खुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक खेरीज शांती भासायलाय तर ती शांती म्हाकाय ह्या म्हज्या गोरसांनी कर. तुज्या पुतान सांगलां मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर हाचेर खरो विस्वास दिवन म्हाका तुजो खान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयतां. देवाची खोशी जाल्यार हांव ह्या 9 मागता ते उपकार म्हाका मेळोशे कर. ना तर म्हाका गरज ती करपा मागून घे. हांगासर आमी आमच्यो गरजो देवा मुखार उगडाप्यो करुया. ह्या 9 वरवीं हांव तुजे मजतीर आसलोलो म्हजो खोल विस्वास दाखोवंक सोदता. शी खुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यान आसतना भोगली.
तेच खुशालकायेन मोशे मागणें आयकून घे. नोमान मोरये कोरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तें आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदये आनी सदये तूं सोपूच येसू म्हणूया. नोमान मोरये कोरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तें आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदये आनी सदये तूं सोपूच येसू. नोमान मोरये कोरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तें आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदये आनी सदये तूं सोपूच येसू. नोमान मोरये कोरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तें आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदये आनी सदये तूं सोपूच येसू. नोमान मोरये कोरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तें आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदये आनी सदये तूं सोपूच येसू. नोमान मोरये कोरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तें आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदये आनी सदये तूं सोपूच येसू. नोमान मोरये कोरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तें आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदये आनी सदये तूं सोपूच येसू. नोमान मोरये कोरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तें आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदये आनी सदये तूं सोपूच येसू. नोमान मोरये कोरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तें आसा ओसऱ्या मोदें तूं सदये आनी सदये तूं सोपूच येसू. ए देवाचे माये ये मोशे नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कोरपेन बोलले ये मोशे नोमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जामून हांव ओतरेकता. ए सोंसल्यांची बुसवंडारी देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो. त्या संतोशान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत तुज्या अनोदा खातीर हांवें केल्ल्यो सगल्यो म्हज्यो बऱ्यो कन्यो तुकाच बेडयता. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागता ज्या खतखत्यान तुजें काळीज शेदूच्या मोगान लासतालें. म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी हांवें मागलेले उपकार म्हाका मेळोवन दी. आमेन. मागुया. ए देवा आमी तुजे चाकर आमची जतन कर म्हूण तुका पातिता. भोव भाग्योन मारी सदांच आंकवारीचे मदतीन आमकां सगल्या वायटांतली सदांच काकलुतीन सांबाळ. तशेंच दुस्मानाच्या घासांतली आमकां राख. आमी जे सगल्या काळजान तुका वाखाणटा आनी तुजो मोग करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भलायकेचे सायबिणीक दिसपडी नोविण्याची मागणी पयलो दीस. ए निश्कलंक आंकवारी देवाचे ओर्ते रोसनी सरपददारान तुजे सोबें व्हड व्हड वस्तू केल्याच. जशें ताणें संवसार रोसतना सगलें उदक दर्यान सोमयलें तशें ताणें आपली दौलत आनी सोबिताय तुजे तांय एकठायल्या. हे पृथ्वी वयले ओर्ते रोसनी संवसारांतले ओर्ते सोबिताये देवाच्या पवित्र तेंपला पवित्र रित्वेचे बागे आमी तुजी स्तुती करता.
भलायकेचे माये आमी तुजे लागीं मागता आमचे इगोर्जेक सांबाळ पाप साहेबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी सगल्या बऱ्या मनाच्या मनशांक राग सगळ्या तुज्या भुरग्यांक राग आनी तांकां खुडी आत्म्याची भलायकी दी पवित्र माये आयच्या तरणाट्यांक फातकाच्या काळोखांतले वाटाय आनी नीस मार्गार तांकां चलय आमच्या आंकवार चेड्या चेडवांनी आपलें आंकवारीपण फावो तशें सांबाळूंक तांकां करपा दी आमचे घराबे मोगान जियेचें कर खरेंच तूं आवय बापायचो नमुनो विद्वांचो आसरो दुखलोल्या काळजांचो भुसोंडार गोरशेवंताचो थेवो आनी पिडेस्तांचो भरवंसो आमकां देवाची कृपा आनी मोग मेळून घे म्हूण आमी तुजे लागीं मागता हे तरेन आमी सदांच देवाची विस्वासी भुरगीं कशीं चलूं आमेन पाप सायबाच्या इंतेंसा पासत आनी संवसाराच्या बऱ्यापणा खातीर आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं नोमान मुरी कुरपेन मोलले सर्वेस्पर तुजें ओस्त्र्या मोदें तूं सदय आनी सदय तूं सोपोस येसू मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक बसया फाल्यांचे नव्यान बडयतात मदलो वाडो त्या वाड्यांच्या लोकांक मातशी विनंती आसा मिसाच्या आदीं बेगीन येवन आमकां इल्लो आदार दिवच्याक ही मिसा घेवच्याक आनी तशेंच तांणी ताची वाचपां आनी शी मागणी आसा ती म्हजे लागसाण व्हरोवच्याक हांव विनंती करतां वेलेंकनी सायबिणी आमचे पासत माग जेजून बासाला ते आमकां पावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या सर्गीच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बाग्यो निती आंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय हें आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं दोनयाक परखण दिवया देवाचे ओडुकार
वीर